बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमचे सुमियाव जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवसमोग आणि पवित्र आत्मेचं एकपूट तुमचे सोबे असो. ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयचे दिसाचे नव्यान आमकां उगडास करून दिता. मरी जावन आसलेली आंकवार आनीक आंकवारपणाची होडवीक आंकवारपणाची सोबाय सदांच तिचे जिवितांत आमी पळयल्ली आसा. आनी आज आमी ह्या विशयांत आमी नियाळ करतना आमी आमच्या भुरग्यांच्या जिविता विशयांत, आमचे युवजनाच्या जिविता विशयांत चिंतचे ती गरजेचें जावन आसा. आनी ताचे वरवीं कितले पवित्र आमी जावंक जाय म्हणलें आमकां मरी आमकां शिकयता. सबार फावटी ह्या पवित्रपणांतल्यान आमी पयस गेले आसतना आमची पातकां आमी वळखून कान घेवया आनी काळजांत हांव सर्वेस्परा देवाचे बोगसणे आमी सोडून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्व वेदांत देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजो गुन्हे विचारून सांगता, मनात चिंतून मनान विचारून वायट दारून आनी बरें सुरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बेगीन संस्कार मरये सगळे देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनच्या जिविताक पावो. Pratuya बाळूक जेसूक अर्गां दितात मीस इन्फंट जेसूस वालो, तशेंच मरियमायेक अर्गां दिता सारा लोपेस आनी जोसे डिसोजा आनी ताचे कुटुंब. आयचे दिसाक सारा लोपेस आनी नाताल पिंटो तांचो जल्माचो दीस आचरण करन आसा. तांचे पासून आमी मागया, सर्वेस्पो देव तांकां दराड आशिर्वादांनी, शिगुणांनी आनी बरे जिवितांत तांकां भर म्हणून आमी मागया. सोम्याव जेजू, भाग्यवंत मरियेचो आंकवार कुसवो दयाळपणी तुवें तुज्या बिडार जावच्याक वेंचून काडलोय. येस मायेचे गोपांत देवसराच्या सगळे ताळणे विरोध आमकां सदांच राखण आनी आसरो मेळूं. हो उपकार आमी तुजे लागीं मागता. जेजूचो बापा सवें पवित्र आत्म्याचे एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सान पावलान कोरिंतकारांक बरयल्या पयले पत्रांतले वाचप. भावांनो, आत्मीक मनशा लागीं उलयले बरी तुमचे लागीं उलोवंक
म्हाका साध्य जालें ना. तुमच्या सायबास थळार रावून बाळशा लागीं उलयले बरी म्हाका उलयचंय पडलें. देखून तुमकां हांवें शीत दिलें ना, बगर दूद दिवन वागयलें. कित्याक शीत जेवन जिरोवचें त्राण तुमकां नातल्लें. आतां जाल्यारय तितलें त्राण तुमकां ना, कित्याक आजुनूय तुमी मनशा सायबाच्या तळार जियेतात. तुमचे मदें मसर आनी झगडी आसा सर, तुमी आनेकी रक्ता मासाचे मनशा सायबा प्रमाणें जियेतले म्हूण जालें न्हय. जेदवा एकलो हांव पावलासो आनी आनेकलो हांव आपोलोसो म्हणटा, तेदवा तुमी आनेकी मनशा सायबा प्रमाणें जियेतात म्हूण जालें न्हय. आपोलो म्हळ्यार कोण? पावल म्हळ्यार कोण? तुमकां भावार ताड पावयले सेवक मात्र. सोमियान आमकां हर एकल्याक दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणें काम करतलें. हांवें बी रोयलें, आपोलोन ताका उदक वतलें, पूण तें वाडशें केलें देवान. तशें आसता बी रोयतलोय उदक वतालोय मुख्य न्हय, वाडशें करता तो देव मात्र मुख्य. रोयतालो आनी उदक वतालो एकच शेवटाक वावुरतात, तरी पूण हर एकलो आपापल्या वावरांत एकीत मजुरी जोडटलो. आमी सर देवाची सेवेंत सहवावराडी. तुमी ताचें शेत ताचेच बांदाप. देवाचें उतर. देवाचे उडोवकार. श्लोक. सर्वेस्परान आपली दायजकन घेतलो तो लोक भागी. सर्वेस्परान आपले दायजकन घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्परान आपली दायजकन घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्परान आपली दायजकन घेतला तो लोक भागी. जे पैसा सर्वेस्पर आपलो ते म्हूण वळखता, जे पैसा आपली दायजकन ताणे विंचली ती करीस भागी. सरकात हांव सर्वेस्पर सकल नदगाल नासा, देखून सगळ्या मनशा कुळाक ताचे दोळ्या मुखार आसा. सर्वेस्परान आपली दायजकन घेतला तो लोक भागी. आपल्या निवासांतय संवसारीक जियेतल्यांचेर तो नदर घालता. ताच्या सुटकाची कालसां रसलो सर तांच्यो कन्यो तितपी करता तोच करो. तांचो कन्यो तितपी करता तोच करो. सर्वेस्परान आपली दायजकन घेतला तो लोक भागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. तो आमचो आदार आनी आमचें घर. ताचे सेवेक आमचे कांसां करून संतोष भोगता. कित्याक ताचे पवित्र नांवाचेर आमी पातळेन रावता. सर्वेस्परान आपले दायजकन घेतला तो लोक भागी. उद्गार. सर्वेस्पराक जय, हालेलुया. सर्वेस्पराक जय, हालेलुया. सर्वेस्पराक जय, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. दुर्बोल्यांक बरी खबर प्रगट करूं, बंदींत असल्यांक सुटका दिवंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जय, हालेलुया. सर्वेस्पराक जय, हालेलुया.
सर्वेस्पर तुमचे सव्यास तुमचे सवे असो. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. सिनागोगांतलो भायर सरून जेजू सिमांच्या घरा गेलो. थंय सिमांची सासूमाय कठीण तापान न्हिदल्ली आनी तिचे खातीर ताणें ताचे लागीं उपकार मागलो. जेजून तिचे सरशीन उबो रावून तापाक फरमायलें आनी ताप सुटलो. तक्षणच ती उठली आनी तांची सेवा करूंक लागली. दीस बुडून येतना ज्या कोणागेर विविध पिडा रोगाची मनशां आसलीं तांणी सक्तांनी तांकां ताचे सरशीं हाडली. हर एकल्याचेर ताणें हात दवरले आनी तांकां सक्तांक गूण केली. सभार भितरले देवचारी तूं देवाचो पूत म्हणून बोबाद घालीत भायर सरून गेले. आपूण क्रिस्त म्हूण ते जाणासले देखून जेजू तांकां बेश्टोन उलोवंक सोडिनातलो. दीस उजवाडस नर मनीस नातले एकसुरे सुवातेक तो भायर सरून गेलो. पूण लोक ताची सोदना करीत तो आसले कडेन आयलो. आपणाक ताणें सोड वचनाये म्हणून ताणें ताका आडोवंक पळयलें. पूण ताणें तांचे लागीं म्हळें, हेर शहरांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें परगट करीत जाय. कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. उपरांत तो जुदियाच्या सिनागोगांनी प्रसंग करीत आसलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनू, आयच्या दिसाच्या विशयी आमी येदोळ सांगल्या प्रमाणे मरी जावन आसलेली एक आंकवार, मेरी वॉज वर्जिन. आनी हे आमी लुकाचे शुभ वर्तमानेंत पयले अध्याय 30 आनी 4 वडींत आमी आयकता. मरी म्हणटा, हें कशें घडचें, हांव आजुनी आंकवार. आनी हीं उतरां आमी आयकतना मरयेच्या तोंडांतावन सबारीतले लोकांक सबारीतले प्रस्न उपजातात. इगर्ज मातेचे दोतोर ह्या विशयांत सबारीतलें अध्ययन करतात आनी तांची अभिप्राय ह्या विशयांत दिवन आसात. आनी तांचे मदलें स्टॅनफोर्ड मानिला म्हणलो एकलो तो बरयता ह्याच्या विशयांत. जरी तरी मरयेन तें उतार उसारलें जाल्यार त्या उतराचे फाटल्यान कितेंकी लिपून आसा. त्या उतराचे फाटल्यान कितेंकी लिपून आसा म्हणलें तो समजता. आनी तो म्हणटा, जरी तरी मरयेन तिचे जिविताचे समर्पणा विशयांत मरी उलयता, मरयेनच ताच्या जिविताच्या पैणारच तिणें एक भासुणी केल्ली आसूंक पुरो, या तिणें एक आंगवण केल्ली जावंक पुरो देवा लागीं. आनी आपूण सदांच आंकवारपणाचें जिवीत जियेतली म्हणलें. आनी जरी तें मतींत आसून आसले वरवीं मरी बडवे लागीं सांगूंक शकली, हांव हें कशें घडचें, ऑलरेडी हांवें तें आंगवण केल्ली आसा, ऑलरेडी हांवें भासुणी केल्ली आसा, तरी भासुणी हांवें आतां कशें मोडची म्हणल्या विशयांत तिचे मतींत तें स्पश्ट जावन आसलेलें. सांत अगस्टिनी म्हणटा, आनी हें उतार जरी तरी मरयेन सांगलें जाल्यार तिणें तें देवा लागीं पयलेंच
आपणाचें जिवीत कमीट केल्लें. आपूण आनी म्हाका आवय जावचें म्हाका नाका, पूण सदांच निरंतरी म्हजें जिवीत आंकवारपणानच उरूं दी म्हणलें. हाका कारण कितें? जोखीम आनी अन्ना तिणें देवा लागीं एक भुरगें मागलें आनी तें भुरगें मागता आसतना तेणी देवा लागीं म्हळें, तो चेडो जावं दी, तें चेडूं जावं दी. आनी तें आमकां जरी तरी मेळ्ळें जल्मालें जाल्यार आमी तें तुजे सेवेक आमी भेटयतल्या, तुजे तेंपलांत आमी तिका भेटयतल्या आनी तुजे तेंपलांत तें भुरगें सदांच सेवा करतलें. सांत जेम्स आपोस्तल हेंच सांगता. कित्याक म्हळ्यार तो थंयसर विश्लेशण करता, अन्नाक एक बडवो दिश्टीक पडलोलो आनी अन्नाक बडवो दिश्टीक पडले वेळार अन्नाक तिणें सांगलेलें, तुका एक भुरगें जल्मांत जालें आनी तें भुरगें सदांच देवाच्या जिवितांतच जियेतलें आनी ताचे तेंपलांत सदांच उरतलें म्हणलें. आनी तेंच आमी पळयता, मरयेन आपणाच्या 3 वर्साचे प्रायेरच आपणाचें जिवीत तेंपलाक देवाक भेटयलें आनी आपूण सदां न्हिदकाल आंकवारच जावन उरतलें म्हणलें चिंताप तिचे मतींत स्वस्थ जावन आसलेलें. आनी त्या देखून हांवें ऑलरेडी देवाक भेटयलां आनी तूं म्हाका येवन आतां सांगता तूं एक आवय जातली. आनी हें एक प्रस्न मरयेक ऑलरेडी हांवें तुका समर्पीत केल्या उपरांत आनी कित्याक म्हाका तूं आवय जावंक हें करता सांगता. देखून हेंच मरयेचें जिवितांत तें प्रॉमीस, ती आंगूण शाश्वत तिणें पाळूंक जाय आसलेली. देखून आमचेय दिसपट्टे जिवितांत विविध रितीचे आंगुणे करतात आमी, विविध रितीचे भाशणे आमी करता आमचे दिसपट्टे जिवितांत, पूण आमी ते आंगुणे आनी ते भासणे आमी पाळना आसात गी. पूण मरी तितली दृढ आसलेली. देखून देवान तिचें आंकवारपण विबाडूंकच ना. देखून मनशेचे संपर्का वरवीं तिचे जिवितांत तिका जेजू क्रिस्त जल्मूक सोडूंक ना, बगर पवित्र आत्मेचे सक्ती. तशें म्हणटाना तिचें आंकवारपण सदांच उरलें. तिणें आशिल्ले प्रमाणें, तिणें भेटयिल्ले प्रमाणें तिचें आंकवारपण शाश्वत उरलें. देखून आमी तिका एक आंकवारी मरये म्हणलें आमी उलो करता, तिका मान दिता आनी तिका आमी होगडशिता. देखून आमी सदांच चडावत जावन आमचे युवक आनी युवतीचे विशयेन तुमचें आंकवारपण कितलें मोलादीक जावन आसा. काजरीची साक्रामेंतान जोडचे पयलें तें आंकवारपण विबाडचें सारकें न्हय म्हणलें आयज मरी आमकां स्पश्ट करून दिता. देखून तें राखून रावूंक जाय देवाचे योजने आनी देवाचे भासवण्याक, आनी त्या प्रमाणें जियेले वरवीं आमचें जिवितूय मरये भाशेन पवित्र जावंक शकतलें आनी सदांच तें पवित्र उरतलें. आनी तसो खरो अनुभव हर एक दीस तुमच्या काजरी जिवितांत मुखल्या दिसांनी तुमी अनुभव करूंक शकतले. तर आज देवाची कृपा आमी मागतना आयचें देवाचें उतर आमकां सांगता. जेजूचे मुखार देवसार आयिल्लें, ताणें देवसार धांवडयलें आनी तांचें तोंड दाखयलें. देखून जिविताचे पयणार आमचे युवक आनी युवतीचे जिवितांत
हे समारींतले देवसार प्रवेश जातात आनी प्रवेश जावन तांचें जिवीत नासचे वाटेक व्हरूंक प्रयत्न करते आसात. देखून चिंतून ते देवसाराचें तोंड दांपयलें आनी तांकां तांच्या जिवितांत ताचे मिसावांत ताणें तांकां पयस लोटलें. तेच भाशेन आमचे युवक आनी युवक जाणांनी जरी तर क्रिस्ताच्यो स्पिरीत आनी मरयेचें सहाय तांच्या जिवितांत आसल्यार असल्या ह्या संवसारीक जिविताचे समारींतले देवसार आमचे जिवितांत पयस वेतले आनी तुमचें जिवीत मोगाच्या युवकांनो आनी युवतींनो एक पवित्र जावंक पावतलें. तर आज हिस्स करपा मेसाच्या बलिदाना वेळार मागया सदांच आमचे युवक आनी युवतींनी तांचें आंकवारपण विबाडिनासतना तांचें आंकवारपण बरे भशेन सांबाळच्याक तांकां जाय आशिल्ली कृपा आनी आदार आनी ससाय आमी मरये मायेंत मागया. आमेन. एक गरीबन मौन रावून आमच्या गरजां बसोवत आमी मागया. सर्गीच्या बोदयाल बापा, तुज्या मुखार आमी उबारलीं सर आमची मागणी आनी गरजो तूं दयेन स्विकार कर. आयची लितुर्जी आमकां उगडास करूंक दिता. मरयेचें शाश्वतपणाचें आंकवारपण देवान विबाडूंक ना आनी तशे वरवीं मनशे कुळाचें बरेंपण जावंक पावलें. तर आमच्या युवक आनी युवतांनी आनी खाजरी जोड्यांनी तांचें तें आत्मीक जिवीत आनी आंकवारपणाचें समर्पण सदांच राखून व्हरूंक तांकां जाय आसली करपा आनी आदार फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुतच्या वैकायच्या दिसा खेरीत मान दिवंक या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. या पसूती देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हणून मागता. तुज्या पुताचे सुचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमचेर
दिन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं आज अपवंत म्हणून वळखून आमी तुका दिन वासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत हांव करमरीचे भक्तीन आमी आज उगडास करतना आनी तिसचें दिन वासणेचें गीत गावन तुजी कणवळाय आमी वाखणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता, सर काळी मनशां थंय कितली अपरमीत तुजी दयाळाय. तुज्या ल्हानवीक साकरणेचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो चडवणदार मनशे कुळासो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमच्यो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूताचो दळबार संतोशान तुका वाखणटा सर्गार, तांचे वाखाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 दरबारांचो सर्वेस्वारू, सर्वांनी संसार दरबारांत तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्वराचे नावे देवा सदा जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर्ग. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणी काल्स घेतली, तुका नवें दिन वसलो, ती आपले सिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हजी रक्ताची कांस, नवें निससनी कराराचें रगत, पातकाचें बक्षलें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशे पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा तसो गोट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो गुनो आनी सद्वनीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सिवतलें आमी समेजता. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागेंत बापा, बिशप डॅरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतीदारा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कारमरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे बोनीस कळपती, भाग्यवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
Tiaci să vorbim, Tias Jesu sangata, Tias Jesu tai, Povitat mechai konan, Sărpod vedar papa, Sărvandhanane voi mautuka, Săsna cha săsna. आमच्या सद्वंदराची आसना मनान धरून ताणें शिकयला तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज एक, तुजी खुशी स्वर्गांत सदां तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां काळण्यांत पडून दिवं नाका, वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे वाग आनी आमचे सडबुणदाराचे सुक्रिस्ताचे येणे बरवशान रेखतले आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर कंतांतली वाटय. सुमी आमची सुक्रिस्तां तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तुका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे थानी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. सुमी आमची शांती सोदकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेडे संसाराचे पाप करतले, आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप करतले, आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप करतले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळयेची जेवणाक पयल्यांत आमी सर सुभागी. तुजे भितरांची पावला, पूण तुजे प्रार्थया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, भाग्यवंत आमकां मरेचो उगडास करून सर्गीच्या जिवितांतल्या जेवणांत आमी वांटो घेतलाय. ते सांग परमेचे आनी सगळे तुज्या भक्ताच्या सांगता ससनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हणून आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुताचे सुचे नावी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Morgen,
आमा पासून विनंती कर बाळूक मरये क्रिस्ताच्या बसवणे कमी पाऊस संशय खातीर सर्गीच्या मोगाळ बापा तुज्या पुत्राच्या आवयच्या जल्मा दिसाक आमी संतोषान तयार करता मरयेन आपले जिणयेंत तुजो मोग केल्ले बरी आमी तुजो मोग करूंक आमकां शिकय मरये बरी आमचे जिवितांत तुजें उतर आयकूंक आनी तुजे कुशीक काल्तिमान घालूंक आमकां बळ दी देवा पेलेच्या मोगा विरोध येवचें सर पयस करून तुका मानवचे देखी बरेत क्रिस्तांव जिणी जियोंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी मागया मरये माये लागीं आमचे पासून आमचे कुटुंबा पासून आनी आमचे सबार भाव आनी भयणी विविध देशांनी आनी गांवांत आसात तांचे पासून आम्हा सर्वांक राख आनी सांबाळ म्हणून आमी मागया नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रिये भितर तूं सदैव आनी सदैवचे पोट जगसीचे जेसू भगवंती मरये देवाची माये म्हूण पापयां खातीर कर आतां आनी आमचे मरणाचे वेळार नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रिये भितर तूं सदैव आनी सदैवचे पोट जगसीचे जेसू भगवंती मरये देवाची माये म्हूण पापयां खातीर कर आतां आनी आमचे मरणाचे वेळार नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रिये भितर तूं सदैव सदैवचे पोट जगसीचे जेसू मरये देवाची माये म्हूण पापयां खातीर कर आतां आनी आमचे मरणाचे वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आनी सदा आनी सदा सर्वदा मोगाळ पुत्रा सोबे आंकवार मरये आशिर्वाद दी आमकां